संसारी सोलत गेला सांपात्रीचा जाऊ तुका मार्गोवान. मोगाच्यानो सिद्धकट्टे फिरगतगरांच्या तर्फेन तुमकां देव बरो दीस देव म्हूण हांव मागतां. मंगळूर दियेसीजींत मूडबिद्रे वारेंतली सिद्धकट्टे फिरगज सांपात्रीसाक समर्पण दिल्या. ही फिरगज स्थापन जावन शतमानोत्सवाच्या उमरार आमी आसां. आमच्या ह्या फिरगजेंत 294 कुटुंबां आसात. अर्सलायन आनी बेतानी मेळाची सिस्टरां हांगासर निरंतर सेवा दिवन आसात. सांपात्रीसा समर्पण दिल्लीं 2 इस्कालां आसात. कन्नड माध्यमा आनी इंग्लीश माध्यमा ह्या दोनूय इस्कालांनी विविध धर्माची 900 भुरगीं शिकोवन आसात. शतमानोत्सव देवान आमकां दिल्लें एक वर्तें देणें. ह्या संदर्भार दुबळ्यांक घरां, पिडेस्तांक गरजेचो आदार, शिकच्या भुरग्यांक कुमोक, तशेंच देव टेंपलाचें नवीकरण आमचे मुखार आसची ही आमची योजना. सिद्धकट्टे फिरगजगारांनी गांवांत तशें परगांवांत आसच्यांनी सर्वांनी ह्या वर्त्या कामाक पाठिंबो आनी सहकार दुडवा कुमोक बसयल्या. हांव तुमचे लागीं तुमच्या मागण्यांचो आदार तशेंच कुमकेचो हात हांव मागतां. शतमानोत्सवाचें हें आचरण संभ्रमान आचारसुंचाक तुमचे लागीं हांव विनंती करतां. चडीत विवराक आमच्या फिरगजेची अधिकृत वेबसायटीक तुमी भेट करची. सांपात्रीसाची दराळ आशिर्वादां तुमचेर आनी तुमच्या कुटुंबाचेर आनी तुमच्या वावराचेर हांव मागतां. तुमचो मोगासो याजक फादर डेनियल डिसोजा. 100 वर्सां आदलो बांगराळो उगडास आमी काडलो तर तेन्ना फोंडेगोल फिरगेचें वांटो जावन आसले आमी ते प्रत्येक जावन मानदीक बापू रेहमान मास्करेनस हांच्या वर्त्या मिनतीन सरकारी जागो आपणावन 195 एप्रिलाच्या 28 तारखेर आमकां एक नवें कोपेल सिद्धकट्टेक मेळ्ळें. ताच्या नंतर सिद्धकट्टे फिरगजकारांक एक आपुरबायेची आशा आसली, एक फिरगज जायचे म्हूण सांगून, आनी हे एक योजन मानदीक बापू जॉन कर्नेलियो हांच्या वर्त्या मिनतेन थंयसर 11 वर्सांच्या मिनतेन पोंताक पावलें. सिद्धकट्टेचें कन्नड मिडियम इस्कॉल 125 वर्सांचें, बार्तलोमे इस्कॉल कुकीपाडीचें, दशामानोत्सव आचरण केल्लें इंग्लीश मिडियम इस्कॉल, आदायाचें मूळ जावन आसचें विशाल माडा तोट, रायचें रब्बार तोट आनी फाटल्या वर्सा प्रारंभ जाल्लें वाणिज्य संकीर्ण आमचें मोलादीक दिर्वें जावन आसा. मंगळूर दिवसिजीक आमच्या फिरगजेतावन जायत्या याजकांक दिल्ले एक शाती आमची जावन आसा. जायत्या धर्म भयणींनी आमच्या देसिजीन तशें भायर वचून क्रिस्ताची सुवार्ता प्रगट केल्ली आसा. जायते लायक देसिजींतर उदेवन आयिल्ले जावन आसात. तशेंच जायतीं आमचीं भुरगीं आज देशांत तशें विदेशी विश्वविद्यालयांत वैद्यकी आनी इतर शिकापी जोडते आसात. ह्या संदर्भार आमच्या मलगड्यांची कश्टी जिणी आमी उगडास काडून शतमानोत्सवाच्या हुमरार आसता आसतना आमच्या सिद्धकट्टे फिरगजकारांक एक वर्तो अभिमान म्हूण सांगीत. ह्या संदर्भार आमी सगळ्यांनी सांगाता मेळोवन ह्या कापूरबायेच्या देव टेंपलाक नवें रूप दिजय म्हणली आशा आमची जावन आसा. ह्या संदर्भात आमी समेस्त सांगाता मेळोवन देशांत तशें विदेशांत आसचे आमी सगळीं सांगाता मेळोवन ह्या देव टेंपलाक हाताक हात दिवन एकवटीत जावन वावर करून शतमानोत्सवाच्या संदर्भार नवें रूप दिजय म्हणली आशा आमी पोंताक पावोवंक आसा. त्या देखून 2026 एप्रील म्हयन्यांत आमी शतमानोत्सवाचो संभ्रम वर्त्या दबाजेन आचरण करता आसतना आमी सगळ्यांनी एकवटीत जायचें, सांगाता मेळचें, मोगान आनी एका काळजाचे आमी जावन ह्या देव टेंपलाक एक नवें रूप दिजय म्हूण सांगून हांव तुमचे लागीं विनंती करतां. आमचो पात्रोनू सांपात्रीस व्हड सत्यवंत ताच्या मजतीन आशिर्वादीत केल्ली जावन मुखारी 12 वर्सां ताच्या सावळेंत आमची फिरगज वाडोवन अभिवृद्धीच्या शिखराक पावूं दी म्हूण आमची आशा. लांब जिवो सिद्धकट्टे फिरगज. संसारी सोलत गेला सांपात्रीचा